या वर्सा 125 वर्सां सप्ताक जाता आमच्या दामबाबाच्या आनी ताका खूब लोक भावीक येवपा आसा. ताच्या खातीर हो रोड अंडर कन्स्ट्रक्शन आशिल्लो, म्हणजे हांगा अप-रॅम्प जो आसा तो चालू आशिल्ल्या कारणान हो बंद आशिल्लो. पूण आमकां दोन हे आयले की जे हांगा पयलीं पासून ट्रेडिशनली जे हे लायताले आपले फर्निचराची दुकानां लायताले तांकां लास्ट टायम आमी शिफ्ट केल्ली. सो तांची एक कंप्लेन आशिल्ली की लोक हांगा संवय जाल्ली आसा आनी हो रोड तांकां बरो पडटा. लोक जे सप्ताक येता तेच हांगा खरेदी करपाक येता, पयस थंय पावना, म्हणून आमकां तुमी हांगाच ह्या फावटी दिवचें म्हणून. आनी दुसरें म्हणल्यार हो रोड जो बंद केल्लो म्हणजे थंयच्यान भितरल्यान इंटरनल रोडा वयल्यान बसी बी येताली, सो तो त्रास जावपाचो. कमिटीचोय आमकां आग्रह आशिल्लो की तांची ह्या वर्सा मोठ्या प्रमाणार ते आज हे करपाक सोदता. सो गायनाचे बरे बरे कलाकार तांणी हाडल्या, सो ताजे माटोवूय व्हडले घालतले आनी ते रस्त्यार ते मदीं घालपाक सोदता. त्या खातीर हे दोनूय हाच्या खातीर हो रोड ओपन करचो म्हणून मागीर आमी गेमना कडेन उलयलो. आमचो चेअरपर्सन ह्या गोश्टीचेर फॉलोअप करीत आशिल्लो आनी ताणें आपल्या पद्दतीन जाता तितलें हांगा मॅनेजमेंट केलें, म्हणजे एम्युजमेंट पार्क हेका कडेन हे हेका कडेन. सो ताणें प्लॅनिंग करून ट्रॅफिक डिपार्टमेंटा बरोबर ताणें केल्लें आसा आनी त्या खातीर आमी गेमनाक रिक्वेस्ट केली की हो रोड मातसो इमिडिएटली तुमी एटलिस्ट मातसो आमकां टायरिंग करून दिवचो, जेणे करून हेवी ट्रॅफिक जी सड्या वयल्यान येता ती हांगच्यान वचूंक शकता आनी हो रोड फ्री आसतलो. आनी त्या खातीर आज सप्ता कमिटीचो जितू हांगा आसा सो तांच्या बरोबर येवन गेमनाचो आमचे बांदेकर बी सगळे आसा. सो आज आमी हो रस्तो ओपन केला. सो पब्लिके कडेन हो 7 दीस ओपन आसतलो, 7 ते 10 दीस हो ओपन आसतलो. सो सड्या वयले जे लोक येतात तांकां हांगा डायरेक्ट पयलीं येताले तशेंच तांणी वचपाक जाता आनी एक स्मूथ फ्लो, ट्रॅफिकाचो स्मूथ फ्लो खातीर हे केल्लें आसा. खुबशे मुद्दे रेज केले आनी कालूच ताचो मुद्दो रेज केला की वास्को ही सुद्दां एक प्लॅन्ड सिटी आसा आनी आज गोंयांतल्यो सगळ्यो तुमी सिटी पळयल्यो आनी वास्को पळयलें जाल्यार वास्को एक प्लॅन्ड सिटी. कांय कारणांक लागून ती डेवलप जावना, जाय तशी डेवलप जावना. पूण आतां आमी प्रयत्न करता, हांगा ब्युटिफिकेशन जातलें, बरे बरे प्रोजेक्ट्स येता, सगळे जातले, तरी पूण ते पावना. आमकां कितें तरी चड करपाचें आनी चड कित्याक करपाक जाय आतां. एक तर आतां इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल येता, आमचें इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन जाता. ह्यो दोन गोश्टी जेन्ना जाता तेन्ना क्रूज टर्मिनला वयल्यान लोक अशे हांगच्यान भायर येतले तेन्ना पयलीं फर्स्ट इम्प्रेशन इज द लास्ट इम्प्रेशन. म्हणजे खंयच्याय शहरान जेन्ना वता तेन्ना ताणें भायर येतकूच तांकां सपोज बरें दिसलें जाल्यार गोंयाची इमेज, गोंय तर आमचें सुंदर आसाच, पूण हांगाच सपोज घाण दिसली जाल्यार त्या ट्युरिस्टाच्या मनान पसून एक वेगळे प्रकारचे विचार येवपाक शकता. सो आमी काल UD मिनिस्टराक प्रपोज केला की ही सपोज स्मार्ट सिटी जायना, एक स्मार्ट शहर तरी जावचें. म्हणजे तुमी तितलो फायनान्शियल बजेटरी प्रोविजन आमकां तितलें करूं नाका, पूण थोडे तरी करून जे इन्फ्रास्ट्रक्चर इल्लो चेंज करपाची गरज आसा तो तुमी करून दिवचो हें आमी मागलां. बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आमी सरकारा कडेन मागल्या आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर तसोच UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांणी दोगूय जाणांनी मातशें इल्लें लक्ष घालें. आमी तर फॉलोअप करीत आसा. तांणी लक्ष केलें जाल्यार म्हाका दिसता ही एक बरी सिटी आमी करूंक सोदता. जे स्वप्न आमचें आसा सगळ्या वास्कोकारांचें आसा तें पूर्ण जावंक शकता. काही म्हयन्यान हो आमचो FL Combs रोड फॉर द construction of up-ramp was closed for the public. So today this road has been opened. So जो कोण सडा हार्बर बायणाच्यान ते वास्को येवपाक जे स्वतंत्र पास यूज करताले तांकां आतां हो FL Combs रोड ओपन आसतलो. सो वचपाक आनी येवपाक 1 वे केल्लो आसा. सो ऑल द ट्रॅफिक वील बी डायवर्टेड ऑन दीस सायड. कारण आतां सप्तकाच्या टायमार स्वतंत्र पास रोड वील बी क्लोज टेम्पररीली आनी फुडें मागीर थंय तांचें कन्स्ट्रक्शन आसा तेन्नाय तो रोड बंद आसतलो आनी डायवर्शन आसतलो. सो सप्तकाक कोणाक त्रास जावपाक जायना म्हणून बेगींतल्या बेगीन हो रोड तेंच्यांनी रेडी करून दिल्लो आसा. सो सगळे आतां ह्या रोडांतल्यान वतले. आमी इन्स्पेक्शन केल्लें आनी थोडें काम उरलेलें. जो एक सायडीचो रोड आसा तो टेम्पररी केला आमी आनी एक सायडीचो तो सगळो रेडी जाल्लो आसा तो ओपन केला. म्हणल्यार आमी सांगलें तांकां प्रॉमीस केल्लें लोकांक ह्या फावटी सप्त्याक त्रास जावपा येना. आमचे भावीक जे खंयसून लोक येतले तांकां प्रॉब्लम जावपा म्हणून खंयसर तरी ट्रॅफिक कंजेशन जावपा म्हणून आमकां दोनूय रस्ते ओपन करपाचे आसले. आनी आयज ते
आमदार येवन गॅमन इंडियाक आपोवन ते आयज ओपन केल्या आनी बरी सोय जाली कित्याक हो मेन रस्तो तो बंद जातलो आनी लोकांक त्रास जावचे ना म्हणून लोकांनी जे भायणासून सड्यार वयता तेंच्यांनी हो रस्तो यूज करचो कित्याक फुडल्या एका 2 दिसांनी सप्तक जातलो ते फर्निचर बी लागतले कोणाकूच त्रास जावपा ना लोक शॉपिंग करूंक शकता आनी कोणाक त्रासूय जावचो ना अशें ह्या वर्सा आमी 125 सप्ताक सेलिब्रेशन करता आमची मिटींग जाली तेन्ना तेज्या उपरांत आमी आमचे आमदार दाजी साळकाराक एप्रोच जाले आनी लास्ट इयर हांगा फ्लो मातशें खूब लोकांक भाविकांक खूब त्रास जाताले सो दाजीक आमी रिक्वेस्ट केलें की जाताले हो रस्तो टेम्पररी बेस मातसो ओपन करपाचो आनी दाजीन आमकां प्रॉमीस केलें की आमी सप्तका पयलीं करता सो भाविकांक त्रास जावचे न्ही आनी दाजीन उतर दिल्या प्रमाणे आयज तेणी चालू केलो आमी हांव सप्तक कमिटीच्या वतीन दाजीचे धन्यवाद म्हणटा.